नमस्कार. पोळ्या प्रुडंट खबरो. लक्ष्मीकांत पार्सेकराच्या सरकारान नोकर भरतीचेर घाल्ली बंदीचो आदेश फाटी घेवपाचो सरकारी पावण्यार निर्णय. 2 वर्सां उपरांत परत सरसकट नोकर भरती. राफालाचे सुप्रीम कोर्टाच्या निकालातली कुता काढूंक काँग्रेस बीजेपीचे एकमेकांचेर फार. बीजेपी म्हणटा कोर्टान काढलो चुकीचो अर्थ. काँग्रेस मागता जेपीसी. पीएसीकूय पत्तो ना. वाळपय काँग्रेसीचो जन आक्रोश पालिकेन आडायलो. सभेक सुवात दिवंक न्हयकार. परत परवानगी मागून सभा घेवपाची काँग्रेसीची तयारी. ना जाल्यार खंय सीओचे नाक दाबून तोंड उगडटले. मया केळवाय वाड्यार गाडये पोना सोंपलो बिबट्याचो पेटो. बिबट्याचे 5 पेटे बरोबर रस्त्यावेल्यान वतना एकलो गाडये पोना साल्वार जावंक पावलो ना. फोंड्या 2 व्हीलर आनी टँकराच्या एक्सिडेंटान एकलो आगताक गेलो. माड्डोळचो सुरेश भक्ता सोंपलो. फोंड्या पुलिसांनी टँकर घेतलो ताब्यान. अनमोड हायवे येरादारीक परत उक्तो. 10 जानेर मेरेन येरादारी चालू. गोयच्या पॅसेंजर बसी बाकीच्या गाड्यांची रामनगरच्यान यो वच सुरू. उस्का रियर एंडाच्या टुरिस्टांक थाकाय. आनी अनुजे जिनो स्पोर्ट्स अवॉर्ड्स भेटयले. मंत्री काब्राल म्हणटा सरकारान खेळगड्यांक आर्थीकूच न्ही पुराय तेंको दिवचो. खेळा धोरण चालीक लावपाची सुवाळ्यान मागणी. लक्ष्मीकांत पार्सेकराच्या सरकारान नोकर भरतीचेर घाल्ली बंदीचो आदेश फाटी घेवपाचे सरकारी पावण्यार थारला. पार्सेकरान नोव्हेंबर 2016 पुराय सरकारी नोकर भरतीचेर बंदी घाल्ली. उपरांत नव्या सरकारान आपल्याक जाय त्याच खात्यान गरजे प्रमाण सूट दिवन केस टू केस नोकर भरती सुरू केल्ली. आता तो बंदी आदेशूच फाटी घेवपाचे थारला. मंगळारा पर्रीकरान ताच्या फ्लॅटार नोकर भरतीचेर खासा बसका घेतली. मंगळारा मुख्यमंत्री पर्रीकारान कार्मिक एआरडी आणि बाकीच्या खात्यांच्या अधिकाऱ्यांबरोबर खासा बसका घेतली. नोकर भरती, प्रमोशना आणि रिटायर जावपी स्टाफाचो विषय बसकेत आयलो. 22 नोव्हेंबर 2016 तेन्नाचो मुख्यमंत्री पार्सेकरान काडिल्लो नोकर भरतीचो आदेश फाटी घेवपाचेर ह्या बसकेत निर्णय जालो म्हूण सुत्रां सांगतात. 22 नोव्हेंबर 2016 पार्सेकर सरकारान नोकर भरतीक बंदी घाल्ली. फाटली 2 वर्सां पार्सेकर सरकाराचो तो आदेश लागू आसा. सध्या सरकाराची केस टू केस नव्या जॉबांक सूट. आता सरकारान फाटलो आदेश पुराय फाटी घेवपाचें थारायला. सध्या नव्यो आदल्यो 4000 मायज रित्यो सुवाती. 2 वर्सांत 2,000 स्टाफ निवृत्त. सुवाती भरिल्ल्यो ना. पर्रीकारान जॉब प्रमोशनल सुवातींचो नियाळ मंगळारा घेतलो. 2 दिसांत सगळ्या खात्यांची नोकर भरती उक्ती करपाचो आदेश. हायकोर्टात मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या आरोग्याचेर याचिका दाखल जाल्या उपरांत मुख्यमंत्र्याच्या कामांचो नियाळ घेतनाचे फोटो सीएमओ कडच्यान पद्दतशीर सर्क्युलेट जावंक लागल्यात. मात गोंय मुक्ती दिसा तिरंगो उबोवपाचो मान परत सभापती प्रमोद सावंताक. 15 ऑगस्टाकूय ताकाच हो मान मेळिल्लो. इतले मजगतीं ब्रेस्तारा मुख्यमंत्र्यान ताच्या ताळगांवच्या फ्लॅटार मंत्रिमंडळ बसका आफयल्या. नोकर भरती आनी मायनिंगाचो विशय थंय चर्चेक येवपाक शकता. 20 डिसेंबराक कितें तरी मोठी घोशणा जायत म्हूण राजकीय निरीक्षकांची नजर आनी कान टायट. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. राफेल डीलाचेर सुप्रीम कोर्टाच्या निकालातली कुता काढून काँग्रेस बीजेपीचे एकमेकांचेर फार सुरू. मंगळारा बीजेपीच्यो देशभर 60-70 पत्रकार परिशदो खासदार सहस्त्रबुद्धेन गोंयान घेतली. बीजेपी म्हणटा राफेलाचे मोलाची विस्कटावणी सीएजीक दिल्या. सीएजी रिपोर्ट संसद आनी पीएसीक उक्तो आसता म्हूण कोर्टाक सांगिल्ले. कोर्टान चुकीचो अर्थ काढलो. काँग्रेस चौकशेक जोड संसदीय समिती मागता. सीएजीचो रिपोर्ट ना. पीएसीकूय खंय कांयच खबर ना. सुप्रीम कोर्टाला आपल्या सरकारने केवळ एवढंच सांगितलेलं आहे की while the CAG has been informed and CAG has given its report and it becomes a part of the PAC proceedings and PAC proceedings are a public document. This is a statement of fact. We were trying to explain the procedure as to how does it happen.
कोर्टाने असं गृहीत धरलं की हे झालेलं आहे, आम्ही हे होतं आहे असं म्हणत होतो, त्यांनी त्याचा झालेलं आहे असा अर्थ लावला, विच इज रॉंग. नाही, दिस इज नो, दिस इज ए रॉंग इंटरप्रिटेशन ऑफ by the court. Unfortunately, we are going to have sit-ins or dharnas on the 19th. Here it is a Goa Liberation Day on the 19th of December, and therefore the program will happen on the 21st. Our delegations will also be meeting the governors and others and submitting our memorandum to stop those forces who are creating suspicion and spreading all kinds of misinformations and doubts. The only solution to the Rafale controversy is to go in for a joint parliamentary committee. GPCC strongly demands and reiterates the demand of the Congress party that the ruling party must agree to the constitution of a JPC and reference of this issue to that committee. There has been no CAG report. There has been no PAC report. This has now been admitted by the government itself. मया केळबाई वाड्यार बिबट्याचो पेटो गाडये पोना गेलो. सोमारा राती कडेन खंय बिबट्याचे 5 पेटे रस्त्यावेल्यान बरोबर आडवे गेले. तातल्या एका पेट्याक गाडी लागिल्ल्यान ताका मार लागिल्लो. पळयतल्यांनी ताका उदक घालून साल्वार करपाचो यत्न केलो, मात तो मेरेन ताणें जीव सोडलो. मेळ्ळ्या त्या माहिती प्रमाण तो बिबट्याचो फिमेल पेटो. जवळजवळ 9:30च्या दरम्यान केळबाई रस्त्यार म्हणजे मैन हांगासर एक बिबट्या वाघाचे फिमेल कब जे आसा वाघाचे पिल्लू ते एका गाडयेचे धडकेक लागून इंजर्ड जाले आनी थंय मेले ते. सो मागीर एक वयपी ज्या वाटेंतले लोक आहा तातूंतल्यान आमचे एक मित्र आसा शरदचारी, तेंच्यांनी आमकां इन्फॉर्म केलें की अशें एक पिल्लू जे आहा ते एक्सिडंट जाला. तेंच्यांनी ट्राय बी केले, उदक बी घातलें, म्हटल्यार ते त्या जाग्यार मेले. सो मागीर हांव ताबडतोब त्या जाग्यार स्पॉटार गेलो आनी मागीर ताका हें करून RFOचे हांगा केरी रेंजाचे RFOचे गिरीश तांकां फोन केलो आनी सांगलें की अशी घटना जालेली आहा. सो तेंच्यांनी म्हाका ते पोजिशनान म्हणजे आमचे कडेन घे आनी ते हांगासल्यान मागीर ते केरी रेंजीन तांकां फुडले जे प्रोसेस आहा ताका लागून थंय व्हेले. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. वाळपय नगरपालिकेन निमाणे खेळा मेरेन वाळपय बाजारान काँग्रेसीचे जन आक्रोशाक परवानगी दिली ना. ही सभा पालिकेच्या स्टेजीर जावपाची. जन आक्रोशाक लोकांचो प्रतिसाद मेळटा तो पळोवन सरकार हल्ला म्हूण काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार उलयलो. वाळपय खंय काँग्रेसीची मिटींग जातलीच. 15 दीस आदी परवानगी मागतले, तरी पूण स्टेज मेळना जाल्यार पालिकेच्या ऑफिसरांक घेराव घालपाचो प्लान. काँग्रेस पक्षाचा आज ह्या जे भाजपा सरकार असा त्या भाजपा सरकारान ह्या म्हणजे मिटिंगेची परवानगी दिली ना, त्याच्या खातीर आमचो हा कार्यक्रम रद्द करता. निषेध म्हणून आम्ही ऑर्डर दिला पळय ती हांगा जवळयतले आणि हांगा जो मंत्री आसा न्हय BJP आसा तेचे आमी हांगा कंडेम करता, निषेध करता. किती वर्सां हांगा पळयता काँग्रेसीची मिटिंगी जाता, BJPची मिटिंगी जाता, जाल्यार आयज आमची काँग्रेसीची हे कितें कार्यक्रम रद्द जालो. बंद जाल्या, रेंव काडपाचे बंद जाल्या, चिरे काडपाचे बंद, सगळे तरेचे जे आहा पळय आनी म्हागार वाडलेली आहा हे सगळे आमी हांगासर तेजे सरकारचे काडटले. ह्या नंतर आमकां आयज हांगासर आमकां परिस्थिती रावलेली आहा तेन्ना हे सरकारचो हांव निषेध करता आनी हे जे परमिशन दिला हय ते आयज आमी हांगासर हे करता. BJP पक्ष म्हाका दिसता ह्या जन आक्रोशाक भिल्लो आसा, कारण लोकांचो उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळटा. आनीक आयज जे आमी हांगा परमिशन 4 दीस पयलीं एप्लाय केल्ली थंय आमचो परमिशन रिजेक्ट केलो वयता आनी हे ऑफिसर सुद्दां कसले ऑफिसर BJPच्या हेका बळी पडटा. सो तेजो आयज निषेध करता. ही मिटींग आमी त्या खातीर आमी सगळ्यांनी कॉल ऑफ केल्ली आसा. हांव तेंचें अभिनंदन करता लोकल टिमीचें, कारण ह्याच जाग्यार जर BJP आशिल्ली दादागिरी करता आशिल्ली आनी मिटींग चालू दवरता आशिल्ली. पूण परत आमी वाळपय घेतले. जवळ आमी 15 दीस पयलीं एप्लिकेशन घेतले आनी जर आमकां जर परमिशन परत रिजेक्ट केली जाल्यार आमी जो ऑफिसर आमकां रिजेक्ट करता त्या ऑफिसराक आमी घेराव घालून भितर दवरता.
फोण्या एक्सिडेंटान एकलो आगताक गेलो. 2 व्हीलर आणि टँकराचो एक्सिडेंट. सोंपला तो 51 वर्साचो सुरेश भक्ता. फोणेच्या जय म्हालसाळ थिएटराचो पात्रांव. रावतालो म्हाड्डोळा, मूळ उडपी मंगळूरचो. फोण्या पुलिसांनी केस रजिस्टर करून टँकर ताब्यात घेतला. पुलीस फुडली चौकशी करतात. जो म्हालसा थिएटर कुर्टी हांगा चलयतालो ताका आज म्युनिसिपालिटी कडेन एक्सिडेंट जालो आनी तो एक्सपायर्ड जाल्लो आसा. फोणेचे जे रस्ते आसा जे सगळे खड्डेमय रस्ते जाल्ले कारणान प्रत्येक जो रायडर किंवा गाडीवालो आसा तो कट मारून गाडी आपली वाटोवपाक सोदता आनी जी परिस्थिती जाल्ली आसा फोणेच्या रस्त्याची की सरकारान हेतून लक्ष घालचें. कित्याक अशेंच जर एक्सिडेंट जाले जशें आमी म्हणटा की डिसेंबर इयर एंडिंगाक एक्सिडेंट जाता पण रस्त्यांची परिस्थितीमुळे हे सगळे एक्सिडेंट आतां जाता तेन्ना सरकारान हेतून लक्ष घालचें आनी अशे मेजर एक्सिडेंट जावचे न्ही म्हणून प्रिकॉशन घेवचें. कसो कितें एक्सिडेंट जाला आयचो कितें खबर आसा? एक टँकर वतालो आनी तो मोटरसायकलीन वतालो. ताका एक्झॅक्ट कितें जालें तें म्हाकाय सारकें खबर ना पण एक्सिडेंट जावन आज तो एक्सपायर्ड जालो ऑन द स्पॉट आनी आतां ताजे हे GMCन धाडलेली आसा बॉडी पोस्टमार्टम. तो मूळ मंगळूर काय खंयचो? हय मूळ मंगळूरचो पण रावतालो तो मार्दोळ म्हालसा देवस्थानात. थंयच्यान तो कुर्टी आपले थिएटरान येतालो आनी आज कितें तरी आपले मामलेदार ऑफिसान काम आशिल्लें म्हणून तो मामलेदार ऑफिसान गेल्लो. एकदां वचून येवन परत सेकंड टायम आतां तेन्ना ताका एक्सिडेंट जालो. खूब दुखद अशी घटना घडली. एक बरो व्यक्तिमत्व ते खूब लोकां मदीं मिक्सअप जातालो आनी आमच्या रामनाथी गांवच्या सगळ्या लोकां कडेन ताचे संबंध आशिल्ले. मार्दोळी सगळे देवस्थानाच्या हातूंनी तो सदांच इनवॉल्व आसतालो. अनमोल हायवे येरादारीक मंगळारच्यान परत तात्पुरतो उक्तो. इयर एंड आनी नव्या वर्सा निमतान गोंयान ट्युरिस्टांची मोठ्या प्रमाणात यो वच जाता. तशेंच उसकारांक अडचण नाका म्हूण हो निर्णय जाला अशें कळटा. 10 जानेर मेरेन तो येरादारी खातीर उक्तो आसतलो म्हूण कळटा. मंगळारा गोंयच्यो पॅसेंजर बसी अनमोल रामनगर हायवेन गेल्यो. रुंदीकरण चालू आशिल्ल्यान फाटले कांय दीस हो हायवे बंद दवरिल्लो. गोय खेळा पत्रकार संघटनेन जिनो फार्मास्युटिकलच्या जोड पालवान 2017-18 जिनो स्पोर्ट्स पुरस्कार मंगळारा भेटयले. सरकारान उदेंते खेळगड्यांक अर्थीकूच न्ही तर पुराय तरेन मदत करची म्हूण मुखेल सोयरो वीज मंत्री निलेश काब्राल उलयलो. सरकारान नवे धोरण बेगीन करून खेळगड्यांक पुराय मदत करची अशें जिनोचो अध्यक्ष दिलीप साळगांवकारानूय मागले. Gold medal in girls under 17 doubles. The number of medals to his credit, 1,500 medals. We also have the SAG Intermediate Badminton Tournament. My young friends who will bring knowledge to the state of Goa by their own efforts and efforts put in by their parents. There is no role absolutely of the government. There will be some role of the association, but ultimately it is the role of the youngsters and the role of their parents to support them to reach to their goals. And being a sportsman myself during my younger days, I thought the best way to contribute would be perhaps to recognize these talents that is available in Goa and give them the awards, sports awards, so that should work as an encouragement, as an impetus for these sportsmen to do still better. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबुक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटा. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.